गुड मॉर्निंग मित्रांनो. सकाळ जाल्ली आसा आणि आयज मातशें हांव बेगीन जेवण करता. ताका कारण आसा, काल तुमी पयले आसतले गुलाल उत्सव आमगेर जालो आणि त्या गुलाल उत्सवाचे परिणाम आयज आमकां भोगूचे पडले. प्रिनेशाक आमी काल गुलाल खेळपा दिलो. आयज ताका जोर आनी तकली उसळटा त्याची. ताका लागून तो रातच्यानूच मातसो तळमळतालो. ताका आतां वखद दिलें. आतां तो मातसो न्हिदलो म्हणून हांव बेगीन आयलें किचनांत आनी आतां जेवण करता ह्या आशेन की आतां तो बरो जातलो बेगीन म्हणून. तर आयज हांव अशें कांयच खास अशें करना. कडी करता आनी बटाट्याची कापां आसात ती करता. आनी खरें सांगता, भुरगो आजारी असलो न्ही की अशें कितें बरें करपाचें मन करना. ताका लागून आयज हांवें खंयची रेसिपी सुद्दां करूं ना. आनी म्हागेलो एक संवय आसा, प्रिनेश बी आजारी पडटा आनी हांव परत परत वचून पळयता. गुड आफ्टरनून मित्रांनो, वेलकम बॅक टू माय चॅनल. तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आयज मातशी काल गुलाल खेळ्ळे न्ही, आयज त्याचो इफेक्ट ही जाणवलो. प्रिनेश सकाळच्यान बरो ना, रातच्यानूच म्हटलें तरी. आनी आतां ताका मातशें बरें दिसता, पूण दोतोरा कडसून हाडपा जाय ताका लागून हांवें, नाल्यार आज हांव ब्लॉग सुद्दां करपा नाशिल्लें. मातशें बरें दिसता म्हणून करता. तर चला, आयज दिसभरात कितें जाता तें तुमकां कळटलें. तो ब्लॉग शेवट पर्यंत पळया. ल्हान भुरग्यांक अशें जोर बी येती की काय अशें खावपाचें अशें दिसना. पूण प्रिनेशान आज सकाळच्यान काय खावंक ना. ताका लागून आज ताका मोसंबीचो ज्यूस करून व्हेलो. बेश्टो आसा, हेच्यात बर्फ बी कांयच ना. आज काय खरं नाही त्याचं. घे, सगळी खोबली घेतली बाबाच्या. करून येता हा. तू नी जा तो सर. कितें रे नीच. सांज जाल्ली आसा आनी आतां प्रिनेशाक सामकें मातशें बरें दिसता. तकली म्हटल्यार ताची ताळू दुखताली सामकी सकाळच्यान, म्हणजे फांतोडीच्या 3च्यान. ताका लागून तो सामको असो सकाळच्यान खंयच म्हाका कितें करपाक दिनाशिल्लो. आनी जेव सुद्दां ना तो आयज. तर आतां 6:30 दोतोर येता फोण्या. आतां आमकां तो एकूच दोतोर, आमचो फॅमिली दोतोर आसा तो, ताकाच दाखयता आमी. आनी आतां तेच्या कडेन वचपा जाय 6:30. आनी ताका जोर आसा अजुनी. तकली मातशी थारली. थँक्स टू शांतेश, ताणें ते लिंबू टाळू, आतां सांगता जेंची ताळू ल्हान भुरग्यांची दुखता न्ही जाल्यार टाळूक लिंबू गरम कोयतीचेर लिंबू हाफ कापप आनी ह्या करप, कोयतीचेर दवरप आनी ते गरम करप आनी मागीर अशें चोळप. ते गरमच अशें मिडियम गरम आसता तशें टाळूचेर बी, कानाच्या फाटल्यान बी. आनी मागीर खंय वखद बी दिवन मागीर ते भुरगें न्हिदता, जोर बी आयलो जाल्यार. आनी ताका तशेंच जालें. सकाळच्यान जायनाशिल्लें. कितें कितें लायलें, बाम लायलें आनी कितें लायलें, पूण आतां तो बरो आसा. सो आतां जोर आसा ताका लागून व्हरता आमी ताका दोतोरा कडेन. आतां सांज जाल्ली आसा आनी आमी आतां दोतोरा कडेन वता. आनी हो म्हाका सांगता पट्ट्यो लाय खंय, ताका जोर आसा ताका लागून. पूण आतां वचपाचें आसा ताका लागून हांव ताका सांगता की नाका, आतां वचपाचें आसा आमकां. पूण तो काय आयकना. तो म्हणटा म्हाका लायच खंय. हांगा 2 पेशंट उरलेले आनी ताच्या नंतर आमचो नंबर आशिल्लो. आनी प्रिनेश खरें सांगता, ताचें एक आसा दोतोरा कडेन गेल्यार आज पर्यंत, ल्हानपणाच्यान आज पर्यंत केन्नाच तो असो बाकीच्या भुरग्यां सारको असो हट्ट बी करना. ओग्गी बसलेलो गूड बॉय कसो. आतां न्ही ताची तकली मातशी उसळपा लागली. आनी हांव रेकॉर्ड कित्याक करता तर कॅमेराक पळोवन न्ही तो मातसो ते विसरता की आपली तकली उसळता बी म्हणून. ताका लागून हांवें कॅमेरो चालू केलो.
मित्रांनो, रात बरीच जाल्ली आसा आनी आमी येवन खूब वरां जाल्लीं आसा. प्रिनेशाक फिवर आयिल्लो आनी तकली मातशी दुखताली, ताका लागून आमी दोतोरा कडेन गेल्लीं. पूण दोतोरान सांगलें की कांय ना, आतां सद्या अशें वायरल फिवर चल्लो न्ही, तर एकामेकाचें करून जाता अशें. कोणाक अशें फिवर आयिल्लो आसा जाल्यार ताका जाता अशें कितें तरी आसा. तर ताका तितलो ना, पूण आतां आसा तो तसो बरो. मातशी तकली दुखता, ते आमी मातशें तो लिंबू जो आसता न्ही कोयत्याचेर दवरप आनी तो गरम करून मातशें चोळप असो ताळूक, मातशें मानेक आनी कानाच्या फाटल्यान बी आनी तकलेक असो चोळप तो मातसो गरम गरम, मागीर बरें दिसता. फाटल्यान कुय कुय करता तो. प्रिनेश असो रडटा आनी मागीर हांव ह्या करना, पूण म्हागेलो व्लॉग कंटिन्यू रावपा जाय आनी तो मातसो बरो आशिल्लो म्हणून हांवें शूट केलो, नाल्यार हांव बिलकूल शूट करपा नाशिल्लें. तो सामकोच जाम आशिल्लो जाल्यार. आनी तो दनपारचो सांज जाल्ली पळय तेन्ना तो सकयल गेल्लो बिस्किटां बी हाडपाक. मागीर विचारांनी सकाळीं सुद्दां मातसो बरोच आशिल्लो, इतलो जाम नाशिल्लो, ताका लागून हांवें शूट केलें. सो आयच्या ब्लॉगांत हांव कांयच म्हणपाना, इतलें म्हणटलें की म्हागेलो प्रिनेश बरो जावनी आनी हांव फाल्यांच्यान बरें अशें ब्लॉग करपाक सुरू करूनी. आनी मेळुया फुडल्या ब्लॉगांत. देव बरें करूं. गूड नायट.